एजायक प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवट्याशी परतून हाडलो. देव मंदिराचो फुडो उदेंती वाटेन आसलो. तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उमऱ्याक पडूंक तावन उदकाचो वाल भायर सरतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो. हें उदक देव मंदिराच्या उजव्या कुशीक पडल्यान वेदीच्या दोखणीन वाटेन व्हांवतालें. तेन्ना ताणें म्हाका उतराच्या दारवट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच वचून उदक उजव्या वाटेन भायर व्हांवतालें थंय उदेंती वाटेन आसलोल्या भायल्या दारवट्या लागीं म्हाका पावयलो. हातान माप घेवपाचें सूत व्हेलें. उदक पांयाच्या कुंब्याक पावतालें. दुसऱ्याक 1000 हात ताणें मेजले आनी म्हाका नव्या वाटेंतल्यान व्हेलो. आतां उदक म्हज्या दोंपराक पावतालें आनी 1000 हात ताणें मेजले आनी परतून म्हाका वालींतल्यान व्हेलो. हे पावटी उदक पेंटाक पावतालें. नव्यान ताणें 1000 हात मेजले. आतां नोद जाली आनी त्या नोदींतल्यान मोज्यान उतरूंक जायना जालें, कित्याक वाल चड खोल उदक जालें. उतरूंक जायना तसली नोद. तेन्ना ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुताक तुवें हें दाखयलां मूं. मागीर ताणें म्हाका अदीक पयस व्हेलो आनी परतून नोदेचे देगेर पावयलो. परतून पावलो तेन्ना नोदेचे देगेर दोनूय वाटेनी हांव खूब झाडां देखलीं. ताणें म्हणलें, हें उदक उदेंतेक व्हांवून अब्रामा आनी दर्या पर्यान पावता आनी दर्यांत पावतोच दर्याचें उदक गोड करता. आनी जूंय हें नोद पावता थंय जिव्या रोसना जिवीं उरतलीं आनी जायतीं मासलीं आसतलीं, कारण हें उदक पावता थंयसर बायल्यांक भलायकी हाडटा. आनी ही नोद व्हांवता थंयसर शुभ जिवीत उपजता. नोदेचे दोनूय वाटेनी देगेर सगल्या जिनसाचीं फळां दिता तसलीं झाडां जातलीं. तांच्या पानां कदींच बावचीं नात आनी ताचेर फळां कमी जावंक नात. म्हयन्याच्या म्हयन्या ताका नवीं फळां जातलीं, कित्याक देव मंदिरान सून व्हांवतलो उदक तें शिंपतलें. ताचें फळां खावपी बरीं आसतलीं आनी ताचीं पानां वखदाक उपकारतलीं. सर्वेस्पराचें उतर.